नमस्कार इश्टानो. काल आमी पिलेण गांवांतलो जो सावळे लेक आसा, सावळे तळे म्हणटात पळय, तेजे बफर झोनान कशे 17 टू अंडर जे चेंज ऑफ झोन म्हटल्यार करेक्शन करून दिल्लेले आहा टू सेटलमेंट बाय दीस भ्रश्टाचारी जनता पार्टी, ब्रोकर जनता पार्टी, TCP डिपार्टमेंटान, तेजेर आमी एक व्हिडिओ काडलेलो तो तुमच्या पर्यंत पावला. हो फॉलोअप व्हिडिओ. आनीक थोडी म्हायती नाल्यार व्हिडिओ खूब व्हडलो जातलो आसलो म्हणून आमी गॅप घेतलो. हो फॉलोअप व्हिडिओ. सो इश्टानो, तो गॅजेट जो 17 टू करेक्शनाचो जो गॅजेट पब्लीश केल्लो, जितूंतल्यान बफर झोन काडून, सावळे लेकाचो बफर झोन काडून जो सेटलमेंटान घातलेलो, तो गॅजेट पब्लीश जाला 15 फेब्रुवारी 2024. इश्टानो, मजेची गोश्ट तुमकां सांगता. ते 15 फेब्रुवारी 2024 2 आठवडे पयलीं, जस्ट 2 वीक्स बिफोर 15 फेब 2024, वर्ल्ड वेटलँड डे सेलिब्रेट जाल्लो. पिलेण गांवानूच सेलिब्रेट जाल्लो आनी थंयसर वेटलँड ऑथॉरिटीचे चेअरमॅन बाब प्रदीप सरमोकदम उपस्थित आसलेले. ह्याच तळ्या कुशीक आमचो एनवायरमेंट मिनिस्टर बाब एलेक्स शिकेर आसलेलो आनी स्थानीक आमदार बाब केदार नायक आसलेलो. सो पयलीं आमी केदार नायकाचें भाशण आयकया. Honorable Environment Minister, he has notified 15 wetlands in Goa, and out of this 15 wetlands, amche Savlem Lake is one of the wetlands notified today. For this we have to really be thankful. I, on behalf of the constituency and entire Pilen village, I thank you sir for this. Savlem Lake हांव भुरगो आसतनाच्यान आमी हांगा सायकलीन येताले आनी हांगा सायकलीन येता आसतना जेन्ना आमी लेक पळयताले कित्येक वर्सां पयलीं, तेन्ना उदक दिसतालें. कितलेशेच मायग्रेटरी बर्ड्स आमकां हांगा पळोवपाक मेळटाले. पूण आमचे कडेन एक डायनेमीक मिनिस्टर, एनवायरमेंट मिनिस्टर आसा, जेणे आयज गोवा राज्याचे वेटलँड सांबाळपाचो भार आपल्या तकलेर घेतलेलो आसा. आनी अंडर हिज केपेबल लिडरशीप म्हाका दिसता सगळ्यो गोश्टी ज्यो आसा ह्यो जाग्यार पडटल्यो. आमी ह्या भाशणांतल्यान 2 गोश्टी आमकां कळ्ळ्यो की केदार नायक बाय पयलीं सायकल घेवन येतालो त्या तळ्या कडेन. खूब पक्षी बिक्षी आसलेले खंय. आतां गाडयो घेवन वयता आनी हे तळे कशे विकपाचे ते प्लॅन करता. तेणी दुसरी एक म्हत्वाची गोश्ट सांगली. आमचो एनवायरमेंट मिनिस्टर खूब डायनेमीक खंय. करेक्ट, तेजे तो स्टॅटीक काय न्हू, तो एका जाग्यार रावना, तो डायनेमीक. काँग्रेसींतल्यान BJP चेंज जायत रावता, शिफ्ट जायत रावता स्वताच्या स्वार्थाक लागून. तसोच आतां आमच्या एनवायरमेंट मिनिस्टरान त्या दिसा कितें भाशण दिल्लेलें तें आयकया आमी. Every year on 2nd February, the world celebrates the Wetland Day. The theme for this year is wetlands and human well-being. We have before us a beautiful lake. You've heard whatever my colleague Mr. Kedar Naik and before him others have spoken. The truth is that these wetlands are precious for you and for me. Today, wherever we go, we see that these bodies are threatened in various ways. There could be encroachments. I was also surprised to hear from Mr. Sarmokadam that this lake seems to be polluted, and as a consequence to the pollution here, you see all these weeds thriving. Not only the government is there to support us. I believe you students in particular are our future, and it is your responsibility to ensure that by protecting these bodies, you and I will have a better environment to live in. Let us take it upon ourselves. Leave aside the government, but first let us take it upon ourselves. Let us be responsible citizens and ensure that these type of things don't happen. So let us commit ourselves to ensure that we protect these lakes. Let us commit ourselves to ensure that, there are various ways you can do it. For example, if you see somebody throwing a plastic bag, pick it up,
be a little courageous. Go and give it back to him with love. I'm sure next time he will think 10 times before he throws that back. त्याच्या भाशणांतले जर टेक अवे आमी पळयत जाल्यार तो एक्नॉलेज करता 2 फेब्रुवारी 2024 वर्ल्ड वेटलँड डे म्हणून, आनी 2 आठवड्यानूच तेजी सरकार, तेजो कलीग ब्रोकर मिनिस्टर TCP मिनिस्टर बाब विश्वजीत राणे ह्याच तळ्याचे बफर झोन काडटा आनी सेटलमेंटान डेव्हलपमेंटाक रिलीज करता. तो तसो सांगता की वेटलँड्स आर व्हेरी प्रेशियस इन वॉट टर्म्स नाव. तुमकां खूब कमिशन येयले, पार्टीक खूब पयशे मेळ्ळे, TCP मिनिस्टराक खूब पर्संटेज मेळ्ळी, प्रेशियस बफर झोन तुमी आतां सेटलमेंटान रिलीज केला न्हू, सेटलमेंटान करेक्शनान घालून. प्रेशियस म्हटल्यार खूब पयशे मेळ्ळे दिसता, कमिशन जबरदस्त मेळ्ळे आसतले म्हणून प्रेशियस म्हणून टर्म करतालो. तशेंच तूं भाशणान सांगता लीव असायड गव्हर्मेंट आनी भुरग्यांक सांगता तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून. तुमी भुरग्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून सांगता, तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी खंय गेली तर फक्त कमिशन खावप. तूं जेन्ना काँग्रेसींतल्यान BJPन उडकी मारलेले तेन्ना तूं सांगतालो कॉन्स्टिट्युन्सीचें डेव्हलपमेंट. तुवें स्वताचें कितलें डेव्हलपमेंट केल्लेलें आहा तेजेर आमी 5 म्हयन्या पयलीं 2 व्हिडिओ काडला. इश्टान तुमी लक्ष मारचें. ह्या स्वार्थी मिनिस्टरान आपली कामां पयलीं करून काडला, एनवायरमेंट मिनिस्टर म्हणून जावन बसला आनी असली पाड घालपाक लागला. आनी करेजाच्यो गोश्टी सांगता. करेज खंय? करेज तुजे कडेन करेज आहा जाल्यार हाडून दाखय मरे. एनवायरमेंट मिनिस्टर तूं जातलें तुजे कडेन? इश्टानो, ह्यांकां जर जाप विचारना हे अशेंच करतले. वेटलँड खंय शेतां बितां सगळीं विकून खावपाक हे ब्रोकरांची डाकुवांची टोळी. हे प्रत्येक एक डाकू, हे BJP मिनिस्टर बसलेले आहा एक डाकू, ही डाकुवांची टोळी. हे सगळे वांगडाच काम करतात आनी मेन हेंचें लक्ष आहा गांव लुटपाचो, आमचे राज्य लुटपाचे, जागे काडून विकून खावपाचे, हे हेंचें लक्ष. शिटूक राव इश्टानो, ह्या डाकुवांक लुटपाक दिवपाक जायना. कशें करतले ते आमच्या हातीन आसा. काल जशें सांगलां हेंचे दोनूय कॅन्डिडेट पडपाक जाय, नाजाल्यार हे सुदारचेले ना. विचार करया इश्टानो. देव बरें करूं.